The answer lies in this constitution. I mean, Muddam, this we have brought from the parliament. I carried it all the way from Delhi to here. की आयज तर आमचो देश, आमचो भारत देश तर एकवटान रावले सगळे. It has stood the test of time. Different religions, different regions, languages, caste, creed, cutting across everything, आम्ही एकवटान रावले. This is the beauty, unity and diversity म्हणता पळय ते. So elections will come, elections will go. It is the ideology by which you live, and the ideology for which the Congress party is known, सगळे inclusive ideology. So तुवें पळय म्हणा between Congress up, it is not a fight between two parties, the fight for the ideology and saving the country and its integrity. That is the main fight. आम्ही दाखयला की लास्ट 11 वर्सांची जी अख्ख्या भारतान कसली रूल आयिल्ली आसा बीजेपीची, ऑलवेज डिवायसिव्ह. मणिपुराक पळय कितें जालें तें, आसाम, Punjab, everywhere there are problems. Tamil Nadu they are trying, Bihar they are trying. When Pradhan Mantri himself makes a statement in Bihar, jenna तांचे थोडे laborer मेले, Tamil Nadu, unfortunate, very sad. But he is pitting, he is using the deaths of the poor laborers to pit the people of Bihar against the people of Tamil Nadu. असलं Prime Ministeraन करपाचें न्ही, पण सरकारान एकवटान करपाक जाय. पण so finally, when we say opposition has to come together to defeat this divisive rule of the BJP, and जेन्ना आम आदमी plays contrary to that, आमकां दुख लागता. कित्याक लोकसभान आमी बराबरी लढाई केली, बराबरी काम केल्लें. सगळे कार्यकर्ता आपणाचे एफिलिएशन विसरून बराबरी येवन डिसायसिव्हली वी डिफिटेड द BJP. वी ओवरकेम द मनी पॉवर. आणि जेन्ना अशे when their leader, convener comes to Goa and starts attacking the opposition party, he starts attacking the president of the Congress party. Now घेऊन अमित पाटकरान कितें, that means he has come with an agenda. Who is ruling? BJP is ruling. From 2012 they are ruling. Destroy केल्लें आसा आमचे जमनी बिमनी सगळे न्हंयो गेल्यो, आमचे पर्यावरण काबार केलें, सगळे काबार केलें. And instead of questioning and attacking them, you are attacking the Congress party, opposition party. So this is where we also appealed to the people who believed somewhere in our rethink. It is time to come together. What we had come together is India bloc. I think so there are efforts by certain leaders to break away. I mean, we can't help it. In Bihar, सगळे एकवटान आयल्यात. आणि सगळं एकवट जातकूच नोटिफिकेशन हेज कम, सगळ्याचे गठबंधन झाले, इंडियाचे ब्लॉकाचे झाले, एनडीएचे झाले, आणि ताच्या उपरांत सगळे तिकेटी डिस्ट्रीब्यूट जावपाक लागल्यो. ताच्या उपरांत केजरीवाल सेज नाव आय एम एंटरिंग बिहार. व्हॉट डज इट मीन? नो ऑर्गनायझेशन, नो प्रिपेरेशन. दॅट मीन्स टू स्प्लिट द वोट्स. एम्पली क्लियर. जे हरियाणान केल्ले, गुजराताक केल्ले, दिल्ली केले, तर ते जातले. So what message are we sending to the people? So we are appealing to the people, remain together. We are appealing to all opposition parties, come together. Captain to take a decision. Yeah, but how confident the next 2027 assembly, the Congress government is going to form the government? Party. I can tell you as a Am Goikar, and as I travel across Goa, south, north, continue down travel करीत आसा, I can get that feeling. आमका बदल जाय म्हणते. You can hear the silent noise, I will say. It is a silent noise which is coming from the people. आमका बदल जाय, तो बदल येतलो. Captain, after Ravi Naik's demise, any plan? Rajesh Verekar yello. Last time you were the candidate. So any? आम्ही सांगला कितें, लास्ट टाइम कॅन्डिडेट ते इज पास्ट. आय हॅव सेड आवर फ्युचर MLA म्हणा. दॅट इज द कॉन्फिडन्स वी हॅव इन दिस लीडर. सो इट इज फॉर द पार्टी लिडरशिप टू डिस्कस अँड अकॉर्डिंगली डिसाईड. जी तिकीट जाल्यार राजेशाबी दितले. सध्या आमचो फ्रंट लिडर म्हणटा तो कोण आसा फोंड्यान,
तो काँग्रेसीचो. देर इज नो डाऊट अबाउट इट. देर इज नो एम्बिग्विटी. हांव अशें म्हणचें ना की तोय आसा ना. देर इज नो. आय एम व्हेरी क्लियर. आय ऑलवेज से इफ यू हॅव व्हॅल्यूज डिसिजन मेकिंग इज व्हेरी फास्ट. म्हज्या हातून आमचो लीडर जो लीड करता थंय इज मिस्टर राजेश वेरेकर. बट लेट द पार्टी लिडरशीप. आमचो प्रेसिडेंट आसा, लीडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, PICC इन्चार्ज आसा, आणि अलॉंग विथ अदर फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आय एम शुअर दे विल टेक अ डिसिजन. कोणा कॅन्डिडेट असतात 100%. सर Senior ladies, we are honoring the senior ladies to cut the ribbon. आयज म्हाका दिसता साऊथ गोंयच्या लोकांक आनी स्पेशली मुरमुगांव तालुकाच्या लोकांक एक दिवाळीचो गिफ्ट कसो दिलेलो आसा आमचो बाब कॅप्टन विराटून. कित्याक आमी हेच्या पयलीं म्हाका दिसता इन हिस्ट्री ऑफ independence of Goa, we have not seen an MP opening an office in a port town. So आमकां खात्री आसा की मुरमुगांव तालुकाक जे लोकांक जे खंयचे स्किमा आसा तांकां हिंगा आदार जातलो. आनी त्या भायर आमी पळयलेलें आसा की मुरमुगांव तालुका सगळे सेंट्रल प्रोजेक्ट येता आनी त्या सेंट्रल प्रोजेक्टाक लागून आयज मुरमुगांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता. सो म्हाका खात्री आसा की कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस will take keen interest in all the central projects which are going to destroy the fabric of our taluka, especially in the port town city and Vasco. So I am hoping that he will take keen interest and lokache pe mudde pe aisa to solve kartalo. Thank you. Congress Party Zindabad! Congress Party Zindabad! कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस कित्याक आयज ताणें एक उतर दिल्लें. जेन्ना आमी भोंवताले जेन्ना आमची लोकसभेची इलेक्शनाक तेन्ना ताणें सांगलेलें की ही आपणाची 5 वर्सां ही जिविताची 5 वर्सां हे जनते पासत वावरतलो. पूण आज आमकां गोमन येता की जे आज एक उतर दिल्लें ही सुविधा आज ही ऑफिस ओपनिंग केलां ही एक सुविधा मुरमुगांवच्या लोकांक जे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा मुरमुगांव, वास्को, दाबोली आनी कोर्ताली हांकां की ही सुविधा मेळटली. कित्याक आमकां फॉर लास्ट 3 years लोक आमकां सगळे बोर्ड मारताले येवन वास्कोचे आमकां ऑफिस ना, ऑफिस दिया. But finally the dream has come true and it will help all the Congress workers as well as a lot of constituents where voters also, because there are a lot of things where some voters they are reluctant to go to the present MLAs. So I appeal to all the people from Murmugaon Taluka. See, जायते आसता लाडली लक्ष्मी आसता, the housewife. There are a lot of things. लोकांक दिसता कितें लोकांक दिसता की आमदारानूच सायन करची म्हण ना जाल्यार जावचें ना. सो हांव हे लोकांक सांगूंक सोदता की इवन अ MP can sign for any housewife, लाडली लक्ष्मी जायत्यो स्किमी आसा. सी ही सुविधा तुमकां हे ऑफिसांत मेळटली आनी म्हाका खात्री आसा की लोक येतलो आनी जे लोक भिवन आसा आज मुरमुगांव तालुकाक भिवन आसा तेमकां आमी सदांच जे हे भिरांत घातल्या आमदारांनी तेमच्या फाटल्यान हे लोकांक आमी सगळ्यांक सांगून की एनीथींग वॉट एवर हॅपन वी वील बी बिहायंड द पीपल ऑफ मुरमुगांव तालुका. आनी तांकां सांगलां सदांच आमी कितेंय जावं आमचो कॅप्टनूय आसतलो तशेंच आमचे जायते लिडर आसा. आमचो बाब नंदा आसा हांगा वास्को, तशेंच बाब गोपी, तशेंच आमचो बाब नितीनूय आसा आनी जायते हांगा लिडर आसा वास्कोचे जे मुरमुगांव तालुक्याचे जे आमी सदांच लोकां बरोबर कसलें कितें जालें जाल्यार वी वील बी देर. एंड आय अपील टू पीपल वन अगेन टू कम एंड यूज दीस सर्विसीस ऑफ आवर साउथ गोवा MP एंड वी वील बी विथ यू ऑल. थँक यू. लास्ट जी आमी सांगल्या 13 वर्सांची रूल BJPची गोंयांत दॅज बीन फुल ऑफ करप्शन, डिस्ट्रक्शन, नेपोटिझम, अनएम्प्लॉयमेंट सारकी एट इट्स पीक. तुज्यान तर ब्रायब दिवपाक जाता जाल्यार जॉब मेळटा. अरे कोणा कडेन पयशे आसा जाल्यार तो जॉबूच घेवपाक ना, तो बिझनस स्टार्ट करतलो. आनी जे बाबडे लोन काडून बिझनस स्टार्ट करता इन्क्लुडींग टॅक्सी ड्रायव्हर, मोटरसायकल पायलट और कोण गाडे चलयता तांचेर
तुम्ही नोटीस धाडटात, तांकां थ्रेटन करतात। आता स्कीम काढल्या म्हजें घर, आयज पळय न्यूजपेपरार आयलां जे आमी सांगुल्लें सरकारा कडेन कांय डेटा नाशिल्लो खंयची घरां लिगल इलिगल रेग्युलर इलिगल आसा पळय ती। आयज तांणी फॉर्मां दिल्यान भरून दिया म्हण आमचें घर इलिगल म्हण, म्हणजे आतां ते डेटा कलेक्ट करतले सरकार आनी ते लोकांक मागीर ब्लॅकमेल करतले। सेम जाल्लें EHN। आमचो एक बरो काँग्रेसीचो दाबोलीचो लिडर आसा, हांगाच बसला, ताणें म्हाका फोन केलो EHNच्या टायमार। EHNचे कितें आयलां ते फॉर्म दिता, आनी हांवें एका पंचायत डिपार्टमेंटाच्या टॉप ऑफिशलाक फोन केलो, वॉट इज दीस? तो म्हणपा लागलो आपूण सारकें सांगता, हातूंत लोक फसतले म्हणपा लागलो। सरकारा कडेन कांयच डेटा ना इलिगल घरान, ते EHNचे नंबर सगळे बरोवन दिले की म्हजें घर इलिगल, आनी फोटोय काडलो, ते कैदी आसता तशे तांचे बाबड्यांचे फोटो काढले। आयज तांचे कडेन डेटा आसा। आता ही सेकंड स्कीम काढल्या, कोणाचे चुकलां जाल्यार हातूंत भरून घाला, आनी फाल्यां कोर्टान तर केस पिड्डेर जाली, बिकॉज आय बिलीव कोणे तरी ऑलरेडी कोर्टान गेल्या हय, आनी ती तर केस भायर पडली जाल्यार सगळ्या लोकांनी जी फॉर्मां भरून दिला ते बाबडे त्रासान पडले। जे लोक आदी सावन रावता, इतली वर्सां जाली, 70-80 वर्सां जाली, तांकां हेल्प करच्या सुवातेर आयज तुमी तांकां त्रासान घाला। दिस इज अ वे ऑफ BJP टू फूल द पीपल, तांकां त्रासान घालपाक। सो ह्या सरकाराक भायर उडोवपाक, इतली वर्सां जेन्ना काँग्रेस आशिल्लो केन्नाच आम जनतेक, एक आम सादारण गोंयकाराक केन्नाच एक रातची म्हणजे अशी धमकी नाशिल्ली, सुशेगाद वचून न्हिदतालो, ताका एक खबर आशिल्ली की सरकार केन्नाच त्रास करतना सरकार सदांच म्हजे बरोबर रावतलो, हो म्हजो सरकार म्हणटाले। बट हो पळय आसा तो कसलो सरकार म्हणया, करप्ट सरकार, धमकी दिवपाचो सरकार, फॉल्स केसी करपाचो सरकार। सो वी वील थ्रो, सो दीस सगळे आमी आयज जमा जाल्यात, इट इज अ प्लेज टू द पीपल ऑफ मोर्मुगांव तालुका एंड अक्रॉस गोवा। आमी आतां सगळ्याक वेतले टू गिव देम दॅट एश्युरन्स आमी तुमच्या बरोबर आसा। वी वील कम क्लोजर, नॉट ओनली ड्युरिंग इलेक्शन टायम, इलेक्शनां इतली वेतली, बट वी वील स्टँड बाय यू इन ऑल टायम्स। स्ट्रॉंगर येस। जे MP कॅप्टन विजातू बाबान केल्ले आसा, जायतीशे आमचे प्रश्न आशिल्ले की एक ऑफिस आहे, सगळे कार्यकर्ते म्हणटाले इलेक्शन जाले रोखडे ऑफिस आहे, पूण ते जावंक पावना खंय तरी, खंय सकयल आडखळ जातली, आनी जायते कडेन जायत येयल्ले ते। सो आमचे काँग्रेसीचे जे लिडर, जे कार्यकर्ते जे आसा ते आमकां एक आमचें स्वप्न आशिल्लें ते आयज सोरेंत पुरो जाल्लें आसा। आनी एक आमकां ऑफिस मुर्मुगांव तालुक्याक जशें सावय बाबान सांगलां, सगळे कार्यकर्त्यांक केन्नाय येवपा जाता, केन्नाय आपली कामां हांगा मांडपा जाता। कॅप्टन आसतलो जावं आमचे बाकीचे लिडर आमचे आसा ते येवन हांगा जी कामां लोकांची आसा ते करतले। लास्ट इलेक्शनाक जेन्ना MPच्या आमकां मोर्मुगांव जशें वास्को, कुट्टाळी, दाबोली जे मार्जीन मेळना, ते प्रमाणे तेज्या डबल न्हू ट्रिबल आमकां मार्जीन हे फाटी आमी असेंब्ली इलेक्शनाक करपाक लागून आमचे कार्यकर्ते वावरतात। जावं वोट चोरी आसा, जावं जायतीशे आमचे आतां गव्हर्मेंटाचेर जे एलिगेशन चलता तेजेर आमी तेजे फाटोफाट जे आमी फॉलोअप करता, तेवूय आमची कॅम्पेनिंग चालू आसा। बाकीचे आमचे लिडर आसात, काम करीत आसा की ते म्हणटा कितें आमचे थोडे काम जायना, काम चलना, तेंच्यांनी हांगा मुद्दम येवन आपली कामां जी आसा कॅप्टना कडेन मांडपाची। सावेन सांगलां सिनियर सिटीजन जावं, गृह आधार जावं, लाडली लक्ष्मी जावं, जायतीशी स्किमी आसात त्यो हांगा येवन सायन मारून घेवपा जाता। आमचे वास्कोचे नंददीप बाब आहा, कुराल्यो आसा बाब, तशेंच नितीन आसात, सगळे आसात, तेंकांय तेंच्यांनी आपली आपली कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे कितें कामां आसा जाल्यार ती फाटाफाट तडी लावपा लागून बाब कॅप्टना कडेन येवन करून घेवपा जाता। अशें ना की MLAच करतले आनी MLA शिवाय पर्याय ना, MLA जायते भिसडयतात। आतां म्हजी घर आमचे कॅप्टन बाबान सांगलां म्हजी घर स्कीम तेंच्यांनी काडली खरी, पूण थोडी फॉर्मां MLA आपली घरा कडेन ऑफिसांत दवरतात आनी थोड्यांक भिसडयतात की आपली हितून ऑफिसांत येयना जाल्यार ताका फॉर्म दिवं नाका, अशें तशें थंय चालू आसा लोकां मदीं। हें अशें जावपा जायना, गव्हर्मेंट एक सगळ्यांचो आसा जाल्यार सगळें जावपा जाय। सो हांव मागतां आमच्या जनते कडेन तुमची कितें कामां आसल्यार ह्या ऑफिसार येवन करून घेवची, जितले सांगून देव बरें करूं म्हणटा। कॅप्टनान देव बरें करूं म्हणटा की नीड ऑफ अ आवर
जी जाय आसलेले पळय आनी लोकांक कितें रिक्वायरमेंट जाय आसलेले आमी सदांच सांगताले कॅप्टन सर अशें अशें आमकां एक रिक्वायरमेंट आसा जेका लागून खंय तरी लोकांची कामां उरतात आडकून उरतात नाजाल्यार कॅप्टन दिल्ली आसता खुबशे प्रॉब्लेम आसा हांगासर जे कॅप्टन जे ऑफिस घातल्या नंतर आमी सॉल्व करूंक शकतात खुबशे इश्यूज आसा सावयन सांगले तशेंच आमच्या गोपीनूय सांगलेले आसा की जे लोक थंय दुसऱ्या ऑफिसान वचोंक वयर सकयल जातात खुबशे सायनीन मारिनात लोकांक त्रास जाता तुम्ही काँग्रेस कार्यकर्ते म्हणून कसले खुबशे एलिगेशनां जाल्लेली आसा तेका लागून म्हाका दिसता हो प्लॅटफॉर्म खंय तरी वास्कोकारां खातीर आनी मुरगांव तालुका खातीर खुबसो बूस्ट जातलो आनी हांव मागतां वास्कोकारांनी तशेंच मुरगांव जावं दाबोले सगळ्या लोकांनी ह्या आमच्या ऑफिसाचो जे आयज ओपनिंग जाला तेजो यूज करून येता त्या असेंब्लीक इलेक्शनाक जेते करून आमकां फायदो जातलो आनी आमचो गव्हर्मेंट जावपाक मदत जातली म्हाका दिसता कॅप्टन ऑफ व्हॉयस ऑफ गोवा म्हणटा आमी आनी खरेंच व्हॉयस ऑफ गोवा तुमकां डिफरन्सीस कळटले जो एमपी त्या सायडीच्या नॉर्थाचो आसा आनी सावथाचो आसा जे भशेन असेंब्लीन जो आवाज आमचो गोंयचो आवाज असेंब्लीन पावयता आनी तेका लागून एक आयडेंटिटी आमची वाडल्या खंयसरूय गेल्यार लोक आमकां विचारता तुमी गोंयकार आनी तो कॅप्टन तुमचो एमपी आनी आमकां प्राऊड फील जाता की आमी एमपीक आमच्या निवडून दिला खरेंच तर हांव कॅप्टनाचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा की तो जे काम करता आनी आमच्या गोंयकारांचें नांव एक लेवलाचेर तेणी हाडून ठेयल्लें आसा दिल्ली अशे एरियेन आनी स्टेटीन हांव मागतां असोच आसचो तेका बरें तेच्या हेल्थ बरें आसचें तेका आरोग्य वाडोवन दिवचें आनी अशेंच हेल्दी आसचो आमकां लागून आनी आमच्या गोंयकारां कडेन काम करपाक देव बरें करूं काँग्रेसाचे फुडारी आनी काँग्रेसाचे वांगडी आयज खासदाराचे हे ऑफिस उद्घाटन जाला ती आमी काळजांतान पोरबी दिता आमचे खासदार बाब कॅप्टन विराटो फर्नांडीस ही ऑफिसाची आमकां चड गरज आशिल्ली कित्याक ज्यो अडचणी आमकां आशिल्ल्यो त्यो आमच्या आतां डायरेक्ट खासदाराक दिवपाक शकता आनी मागता आमच्या मुरमुगांव तालुक्याच्या लोकांक ज्यो तुमच्यो अडचणी आशिल्ल्यो त्यो तुमी हे ऑफिसांत हाडून दिवच्यो आनी त्यो सुटाव्यो जातली सगळ्यांक तुमकां हे ऑफिस उद्घाटनाची परबी कॅप्टन विरियाटो सगळे आमचे फोंडेकार आसा कित्याक म्हाजे बरोबर म्हाजो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम आयला तर फोंडेकाराच्या वतीन कॅप्टन विरियाटोचे आज अभिनंदन करता की तेणेन मोर्मुगांव तालुकाक आज हांगा संपर्क कार्यालय हांगा आज उगडें केलां आनी संपर्क कार्यालय आसप हें खूब म्हत्वाचें आतां कॅप्टन म्हणटा पळय तो असो एक मनीस फाटलें इलेक्शन जे जिखलें कॅप्टनान ते कॅप्टन वर्सीस कॅपिटलिस्ट आशिल्ले तुम्ही पळयलां आसतलें कॅप्टन एक सर्वसामान्य मनीस आनी दुसरे सायडीन कॅपिटलिस्ट तर ही फायट तेणें जिखली आनी सदांच तो म्हणटालो प्रचाराच्या टायमार की आपूण एकटो कॅप्टन विरियाटो पार्लमेंटान वचना जाल्यार आपूण प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज पार्लमेंटान मांडपाक वता जर तर आपूण एक कॅप्टन विरियाटो न्ही जाल्यार अख्ख्या गोंयचो आवाज आनी हे तेणेन आपल्यान जे कितें प्रॉमीस केल्ले एश्युरन्स दिल्ले ते तेणेन खरें थरयलां प्रत्येक गोंयचो विशय ल्हान मोठो तेणें पार्लमेंटान मांडपाचो प्रयत्न केला फोंडेकारांचे आनी कॅप्टन विरियाटोचे नातें खूब लागचें आसा आमच्या फोंड्यान खंयचोय जर पक्षाचो कार्यक्रम जालो जाल्यार कॅप्टन हो पयलो येवपी आसता जर ताका टायम दिलो 11 जाल्यार 11च्या पयलीं पावता आनी कार्यक्रम सोंपोवन सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवन कनेक्ट करून तो वता म्हणजे इज द मोस्ट कनेक्टेड पर्सन आनी आय हॅव सीन की कॅप्टन विरियाटो जितके आमी आदले एमपी पळयले तातूंत वी कॅन से दॅट एमपी विथ अ डिफरन्स खंय तरी तेज्या मदीं वेगळेपण आसा की एमपी म्हणटकीर सदांच न्ही एक गॅप सो दिसतालो मतदार कार्यकर्त्यांक एक गॅप दिसतालो म्हणून कॅप्टन विरियाटो कडेन प्रत्येक कार्यकर्तो केन्नाय संपर्क साधूंक शकता म्हाका सुद्दां तो बारीक सुद्दां कितें कसलोय जर फोंड्याचो विशय जालो जाल्यार तो फोन करून विचारपूस करता तर हांव मागता की कॅप्टनान आपलें कार्य अशेंच करचें कॅप्टन आज एक आमकां कॅप्टनाच्या रुपान एक बरें काँग्रेसीक नेतृत्व मेळ्ळां आनी हें नेतृत्व फुडें आनी भरारी घेतलें अशी आमकां खात्री आसा परत एकदा कॅप्टनाक ऑल द बेस्ट कॅप्टन सरान आज ऑफिस ओपन केला फॉर एवरी सोसायटी पॉलिटिकल आनी गव्हर्नन्स इज रिक्वायर्ड आनी जेन्ना लोक टुगेदर आसता तेन्ना लोकांक गायड करपाक तांकां कंट्रोल करपाक गव्हर्नन्स जाय आनी गव्हर्नन्सा भितर तेंच्या कडेन लिडरशीप इज रिक्वायर्ड आनी वी हॅव अ लिडर विथ क्वॉलिटीज एंड एथिक्स आनी व्हॅल्यूज
जाल्यार कॅप्टन आसलो मनीस एक मार्गदर्शन करता ह्या मुरमुगांक आनी सावथ गोवाक आनी गोंया खातीर इट्स पीपल आर एप्रिशिएटीव आनी ज्या प्रमाणे तेची ते सेल्फलेसनेस आनी हॉनेस्टी आसा न्हू इज बीन एप्रिशिएटेड एवरीवेर आनी पीपल नोज जाल्यार आयज जे इट इज अवर ऑफ द नीड एज वेल एज द ड्रीम कम ट्रू म्हटलें जाता जाल्यार आमकां मुरगांवच्या लोकां खातीर गरज आसली आमची लाडली स्किमाचे जावं खंयचे स्कीम आसूं सिनियर सिटीजन बाकीचे आसूं इवन टिकेट्साचे खुबशे आसतले जाल्यार रिकॉर्डाक पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सर मुरगांवचे खूब आसले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी आमी ते कलेक्ट करताले मागीर आमी संजया कडेन दी मागीर नाजाल्यार आमच्या हेचे कडेन दी आनी परत कलेक्ट कर पण नाव तो प्रोसिजर कमी जातलो आमी वील बी एबल टू डायरेक्ट पीपल लोकांक सांगूंक शकता की तुमकां हांगा दिया फॉर्म तुमची सायनिजावर मेळटले तुमकां गायडन्स मेळटले बाकीची फिलींग आनी देर आर वेरियस स्कीम्स बाय गव्हर्मेंट एज वेल एज सेंटराचे सरान सांगलें की सेंटरा कडेन आपल्याक खुबशे स्कीम्स आहा महिलांचे जावं कित्याक ते बेनिफिट्स ते मुरगांवच्या लोकांक जातले आनी आयज तुमी पळयलां त्या प्रमाणे मुरमुगांव जावं अख्ख्या गोंयान बीजेपी एक लोकांक मिसगायड करता आयज दादागिरी आनी धमकी दिवपाचें काम चल्लां लोकांच्या घरा वचून लोकांच्या दारांचे फोटे मारता लोकांक धमकी दिता इट इज व्हेरी बॅड हें जालां आनी लोक भिलेले आसा आनी लोकांक भितरल्यान जाला की ह्या फावटी आमकां बदलाव जाय चेंज जाय आनी निसर्गाचो हें आसा की देर इज रिक्वायरमेंट ऑफ बदलाव चाहिए जाल्यार म्हाका दिसता ह्या फावटी बदलाव जातलो आनी आमी मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तितली म्हणटा की सुरवात स्टार्ट फ्रॉम मुरगांव जाल्यार ह्या फावटी मुरगांव पयलींची एक हिस्ट्री आसा मुरगांव तालुक्यांतल्यान मारगांवांतल्यान काँग्रेसीचो कॅन्डिडेटीचो रिकॉर्ड काडले कितली वर्सांसून आसा आनी तुमी एक पळया की मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना आमचो कालवा जातलो शेगासन आहलो तेन्ना असली केन्ना लफडे झगडी नाशिल्ली केन्ना आनी इवन पोर्टरसान सुद्दां आमी केन्ना इन्वॉल्व जायनासले ते एम्प्लॉयमेंट थिंगा लोकांक मेळटाले पण आयज कितें परिस्थिती आहा आयज बीजेपीन आमदार येयले तेन्ना ते थंय वचपा लागले आनी लोकांक जाय तशी मिसगायड करपाक लागले तेंच्यानी कोण बी इन्वायट करपाक आनी तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें कारण तेंच्यांनी दिल्लें आयज कोण नाका म्हटलें जाल्यार ते कोण फुडें सरना सो दोगूय जाण थिंगा आसले पयलींचे एक मेळोन काम करता ते आनी लोकांक मिसगायड करतात जाल्यार आयज जे ऑफिसाचे एक विजन आनी एक काम आसा ते लोकांक बऱ्या भशेन लोकांच्या फातरीचेर काम जातलें म्हणून आमी आमच्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी मुरगांव तालुका दरम्यान आमच्या कॅप्टनाचें अभिनंदन करता देव बरें करूं करता आनी लोकांक अपील करता की तुमी हांगासर येवन जाय ती तुमची सुविधा अवेल करची थँक्यू